घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळाक आम्ही देवाक अर्घ दिता आसतना महापुरवायची ओळी असो देवाची उतरां असो आमी नियाळ करया. आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 4 आमकां अशें म्हणटा की भियानाका तूं लजेक सांपडचें नाय. भियानाका तूं लजेक सांपडचें नाय. ओ सोमाराचो दीस हप्त्याचो पयलो दीस जावन आसा. उतार देवाचें म्हणटा की भियानाका तूं लजेक सांपडचें नाय. परतून म्हणटा की आयजाया 53 वर्स 5 म्हणटा की आमच्या अपराधा लागून ताका विंदलो. आमच्या अपराधा मुखार म्हणटा की आमच्या पातकाक लागून ताका चिरडयलो. ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. हर एक दिसा ताच्या गाया वरवीं हांव आनी तूं बरेपण जोड घेवन आसा. उतार परतून म्हणटा की आमकां आयजाया 54:4 भियानाका तूं लजेक सांपडचें नाय. लस आज पातकाची लस देवसरान आमचे थंय सोरून समाधान आज खुशालकाय आज आशिर्वादा बेसवां ते देवसरान आमचे थंय सोरून व्हेला आनी ताचे गूण जावन आसा लस दूख खंत बेसराय अस्कतकाय ही ताची गुणां जावन आसा ते आमच्या भितर घाला. त्या खातीर जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो म्हज्या पुता असल्या बंदपणीन तुवें पडोवं नसो. जेजूची एक चॅलेंज आसलें की म्हज्या मोगाचे न्हू सगळ्या मनशा कुळांनी बाचवी जोड घेवंक जाय आनी देवसराच्या बंदकणीतावन जण एकानी सुटका आनी चडवण जण घेवंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळच्या वेळार ह्या सोमाराच्या दिसा आज आमी अपुर्बांनी नियाळ करूंक जाय. म्हळ्यार हांव खंयच्या बंदपासांत आसा त्या बंदपासांतल्यान भायर येवंक जाय. म्हळ्यार त्या बंदपासांत सोडोवचे खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो. म्हळ्यार हांवें परतून परतून त्याच बंदकणान बंदपासान लोळचें न्ही. इवन त्याच पातकाची संवय लोळचें न्ही. तेच पातकाची संवय
हांवें पातकाची संवय हांवें सांपोडचें न्ही. आज म्हज्या वचनू Psalm 119 verse 68 म्हणटा की तो बरो आनी बरें ते तो करता, बरें ते तो करता. हर एका दिसा आपल्या भुरग्याच्या जिवितांत तो जेजू क्रिस्त बरें ते तो करता. बरें येवचें सिर्फ देवा थांव, बरेंपण देंवन येवचें सिर्फ देवा थांव. कित्याक देवसरा बरेंपण जायना, देवसार बरेंपणा पळोवन मोसोर पावता, देवसार बरेंपणा पळोवन हेट करता, रागार जाता. त्या खातीर ताचें काम कितें म्हणल्यार हर एकडें वायट करचें जावन आसा. वायट सगळे देवसराची गुणां जावन आसात. वायटपण, राग, द्वेश, मोसोर, गर्व, पसडपण, अनिश्कळपण, आळसीपण, हेरांक नांवपाड कर, हेरांक सकयल घालचें. आज ह्या सोमाराच्या दिसा बरें खंयचें वायट खंयचें आमी समजून घेवंक जाय आनी बरें करच्या त्या सुम्या सांगता एक सर रावून आयच्या दिसा ताचें बरेंपण हांवें आनी तुवें अनुभव करूंक, त्या सुम्या थंय हांवें आनी तुवें खुशाल जावंक जाय, एन्जॉय करूंक जाय. त्या सुम्या सांगता ताच्या मोगा लागीं एक जावन रावंक जाय. हे देवसराची सगळी खुशालकाय तात्कालीक जावन आसा, पोकळ जावन आसा. ते एक 2, 4, 10 मिनटाक जावं फुडें 1 घंट्याक 1 दिसाक आमकां वयर दवरता आनी एन्जॉय म्हणटा जाल्यार तातूंत कांयच ना. लास्ट आमी तळांतली दुकां गळयची. त्या खातीर सासी जिवीत दिवंक जेजू आमच्या मोद्या आयला. ते जेजूक अर्घ दिवया. सकाळच्या वेळा वाकणया, दिनवासी आनी म्हणया तुजेर हांव पाती येता जेजू मोगाळा म्हणून आमी ते जेजूक अर्घ दिवन वाकणून दिनवासून म्हणया वेळा. तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पाती येता, तुजेर हांव पात येता जेजू दयाळा. जेजू दयाळा. कष्टाची मोडा मुजेर आयल्या वेळा, मोडा मुजेर आयल्या वेळा, आयल्या वेळा. तुजेर हांव पाती येता, तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा. जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पाती येता जणकले विस्वासान बाबार्थांत जेजू आमच्या दोळ्या मुखार दवर मातया. जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पाती येता, तुजेर हांव पात येता जेजू दयाळा. जेजू दयाळा. केदी व्हडली कश्टाची मोडा आज म्हजे जैत व्हरून दी. हांव भियोसना, हालसुना, तुजे थंय एक रावतलो. तुजेर हांव पाती येता, तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा. जेजू मोगाळा. तूं म्हजो इश्ट जावन आसा जेजू, तूं म्हजो इश्ट मोगाचो, इश्ट मोगाचो. हर एक गरजेंत हर एक गरजेंत म्हाका तूं पावच्या तसलो जावन आसा. म्हाका पावसो. तूं म्हजो इश्ट जावन आसा दुनिया. म्हजो इश्ट तूं म्हज्या मोगाचो जावन आसा. मोगाचो. आयज म्हाका चलोन व्हरतलो तूं जावन आसा. हर एक गरजेंत तूं म्हाका पावच्या तसलो, म्हाका पावसो. तुजेर पाती येता म्हण सांगात म्हणून म्हणया वेळा मोगाळा जेजू. ह्या सगळ्या तुका आमी अर्घ येता, वाकणटा, दिनवासता, नमस्कार करता. आयज तूं म्हाका म्हज्या हर एक गरजेन, म्हज्या अंतराच्या वेळा, म्हज्या कश्टाच्या वेळा, पातकाच्या वेळा, जैत वेळा वेळा, वायटपण म्हज्या जैत व्हरता आसतना तोच म्हाका राखून व्हरतलो धनी जावन आसाय. आयचो दीस आमचो आशिर्वाद आसूं, नंदन जावं आसूं, बेस्ट जावं आसूं कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. जेजू तूंच म्हजो आदार, तूंच म्हजो आसरो. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू. तुज्या बोबा घेवन तामोलीक रगत म्हज्या माथ्याच्या गसदार पांयांची नाक्षी पर्यंत वळोवन दी जेजू. आयच्या दिसा सगळ्या वायट म्हाका निवार जेजू. बरो आनी बरें ते तूं कर आसाय. वायट म्हणल्यार देवसराचे करणे आज इन्कार कर. ताच्या पासान, ताच्या बुलोवण्यान हांवें फसन आसचें. म्हाका म्हज्या कुटुंबाच्या 6 जाणांक राखून व्हर, सांबाळ व्हर. तुज्या स्पिरितान म्हाका भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा. जेजू मोगाळा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान आज देवाक आज आमी अर्घ दिला, आमी ताका स्तुती केला, वाकण लाव. आयचो दीस त्या सुमयेच्या हजारपणान आमी चलोवन या. प्रत्येक हांगा 2 टेस्टिमनी आमी बोर अपुर्वायन आमी आयकुया.
प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांव मँगलोरतावन उलयतां. हांव नर्स बाय प्रोफेशन. हांव भायर वचूंक वस्तू ट्राय करनाशिल्लें. आमकां लायसन्स एग्जाम दिवंक आशिल्ली. हांवें 3 वर्सां पयलें 2 फावटी एग्जाम बरयली, पूण हांवें एग्जाम क्लियर करूंक ना. म्हाका 1 वर्सा पयलें म्हज्या भावान ब्रदर प्रकाशाचें लिंक धाडलें. हांवें कंटिन्यू मागणें पळोवंक सुरू केलें. तशें हांवें परतून क्लासकान घेवन एग्जाम दिली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव ते एग्जाम हॉलान बसता म्हणसर कंटिन्यू रिपीट करनासली. विदीन 1 डे म्हजे रिजल्ट पास म्हूण आयलें. म्हाका मस्त संतोश जालो. हांव धनिया देवाक काळजांत हांव नर्गां दितां. हेर साबार उपकार म्हज्या जिवितांत ताणें म्हाका केल्यात. सर उपकारांक हांव काळजांत हांव नर्गां दितां. म्हजे पासत मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सर पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, एडोर यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. हांव गोंयांत उलयतां. म्हाका मस्त म्हज्या जिवनांत मस्त बरेंपण जालां. हांव हें टेस्टमेंट दिवंक सोदतां. म्हाका आनी म्हज्या नातीक कॉन्स्टिपेशनाचें प्रॉब्लेम आसलें. देवाचें उतार हांव वाचलें. ब्रदर प्रकाशान आमकां धाडून दिलें. तें भावार्थान आमी वाचून आसलें. आतां मस्त बरेंपण जालां आमकां दोगांयकी. तशेंच म्हाका म्हजो बावलो आनी म्हजो फाट इतलो दुखतालो. तशेंच देवाचें उतार हांवें वाचून भावार्थान वाचून रावलें. आतां मस्त बरेंपण आसा. आतां तशेंच ह्या फाटल्या 1 वर्सांत हांव हें ब्रदर प्रकाशाची 3 वेळाचें मागणें हांव पळोवन आसां, मागून आसां. ह्या वरी म्हाका मोठी मस्त शांती, समाधान आनी जिवा मस्त बरेंपण जालां. तशेंच आमच्या फॅमिलींत बरेंपण जालां. बऱ्या माया मोगान आमी जियेता आनी देखून आमी तुका देवाक हांव अर्गां दितां. आनी अशें तशेंच म्हज्या पुताक बरें जिवा बरें नासलें. ताका थोडो थोडो ताप येतालो. हांवें देवाचें उतार वाचून आसलें, भावार्थान वाचून आसलें. आनी ताका बरेंपण दिसलें. तशेंच आमकां मस्त बरेंपण ह्या मागण्या वरी आमकां मेळ्ळां. देवाक जावं अर्गां, होगळाप आनी महिमा. आनी तशेंच ताका हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाशान ताच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांचें मुखलें वावर, मिसावाचें वावर ताणें बऱ्या तरां मुखार सरूं देव तांचे दराळ आशिर्वाद घालून दी म्हणून मागता. आमेन. जण एकले सांगाता मेळून ह्या वेळा 5 बासुणी आमी उत्साहान म्हणया. साम चॅप्टर 105 वर्स 7. तो सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या संवसारांत ताची पदवी चलता. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 8. सर्वेस्पर तुज्या मुखल्यान वेतालो. तो तुजे सवे आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 13. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता, भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 29. थकलेल्यांक सकत दिता, बोळ्यांतल्यान तो घटाय दिता. साम चॅप्टर 18 वर्स 28. सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. परत 2 टेस्टमनी आयकुया. ताची चूक आज आमी अर्गां दिवया. हांव मेरी मंगळूरतावन उलयतां. हांव 3 टेस्टमनी दिवंक अपेक्षितां. म्हजी पयली टेस्टमनी म्हज्या घोवाची जावन आसा. ताका 10 वर्सां पयलें पडून डिस्क प्रॉब्लम सुरू जाल्ले. उपरांत आस्पत्रेंत एडमीट जावन तो बरो जावन घरा आयलो. 4 म्हयन्या आदीं परतून डिस्क प्रॉब्लम सुरू जाले. आस्पत्रेक एडमीट जावचें म्हूण चिंता आसतना पयलें प्रकाश ब्रदराक पिटिशन बरोवन घालचें म्हूण पिटिशन बरोवन घालें. तांणी ऑर्ड ऑफ गॉड कीर्तन 121:32:62 दिलें. तें आमी रिपीट केलें. तशें ताचे पेंगटाची दूख आस्पत्रेक वचनासतनांत अजापी तरान गूण जाली. दुसरी टेस्टमनी म्हज्या पुताची जावन आसा. ताका सोमाकट खाम नासतना उण्या सांबाळाक खाम करनासलो. तो मस्तो टेन्शनार आसतना आमी प्रकाश ब्रदरा पिटिशन बरोवन घालें. तांणी ऑर्ड ऑफ गॉड कीर्तन 121:7 इसाइया 5:2 ते आमी सगळां रिपीट करतले हांव. तशें ताका बेंगळूर बऱ्या सांबाळाचें काम मेळ्ळां. देवाक जावं अर्गां. तिसरी टेस्टमनी म्हज्या भावाची. ताका कृशीक उदक नासतना ताका उदक नातल्लें. बोरवेल घालूंक आसलें. तशें पयलें प्रकाश ब्रदराक पिटिशन बरोवन धाडलें. तांणी ऑर्ड ऑफ गॉड कीर्तन 121 दिलें. आमी तें रिपीट करनासलें हांव. ताका बोरांत 4 इंच बरें उदक मेळ्ळां. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप. तशेंच प्रकाश ब्रदराक आनी ताच्या टिमाचेर देवाची दाराळ आशिर्वादां मागता.
ही टेस्टमनी दिवंक गळाई केल्ल्याक पाश्चाताप पावता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. अलेलुया अलेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव उठपितान उलयतां आसा. म्हाका फेब्रुवारींत कामाचें विजा येवंक आसली लंडनाक, बट विजा हांवें चिंतिल्ल्याच्या की बेगीनच आयलें. बट विजा ऑटोक एक लेटर येवंक आशिल्लें. म्हज्या फ्रेंड्साक तें लेटर आयिल्लें, बट म्हाका तें येवं नासलें. हांवें त्या देखून ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जानवाय 7:7 लूक 1:37 दिलें. तें हांव वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअस रिपीट करनासली. 30 रात हांव मागून आशिल्ली. एंड फेब्रुवारीच्या 24 म्हाका फ्लायट टिकेट आयलें एंड हांव लंडन येवंक पावली. बट इमिग्रेशन वेळार म्हज्या मुखार आशिल्ल्या एक फ्रेंडाक तें लेटर विचारलें आनी म्हज्या फाटल्यान आशिल्ल्या फ्रेंडाक तें लेटर विचारलें. बट म्हाका तें लेटर विचारूं एक वरते देवाचे आजाप म्हज्या जिणेंत जावन आसा. त्या देखून हांव म्हज्या जेजू काळजांत हांव अर्घां दितां. अर्घां तुका सोम्या जेजू, सगळ्याक तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. आनी हांगा म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. हांगा आयल्या उपरांत ऑस्की म्हणून एक नर्सांक एग्जाम आसता. त्या एग्जामाक हांव बरें प्रिपेर करनासलें, बट तरी म्हाका इल्लें भंय आसलें. त्या देखून म्हाका हांवें ब्रदर प्रकाशाक एक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका साम 121 दिलें. तें हांव रिपीट करनत आशिल्ली. आनी म्हज्या एग्जामा दिसा मदें मदें आमकां ब्रेक दितली 2 मिनिट्स. तेच्या हांव कंटिन्युअस हें वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या मोतींत रिपीट करनत आशिल्ली. आनी एग्जाम बऱ्या तरान जावन म्हजे रिजल्ट्स आयले. हांव त्या एग्जामान फर्स्ट अटेम्प्टान पास जाली. आनी हांव आतां हांगा रजिस्टर्ड नर्स जावन काम करतें आसा. म्हज्या जिणेंत येदे व्हडे आजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्घां दितां. आनी म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्घां तुका सोम्या जेजू. प्रेज यू जेजस, लव यू जेजस. हालेलुया. आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाची उतर आज आमकां म्हणटा की एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 10 to 13 एक घडी आमी पळोवया. निमाणे एक उतर सोम्या सवे रावन तुम्ही बळवंत जायची. म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या सोमाराच्या दिसा सगळ्या हप्त्याच्या पयल्या दिसा हो हप्तो चलून वरीचे जाल्यार आमी सोम्या सांगाता रावून बळवंत जायची. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू, बळवंत तो एकलोच, पदवेदार तो एकलोच, सर पदवी बापान ताच्या हातान दिला. तो एकलोच आज आमकां चलोवन व्हरूंक शकता आनी राखून व्हरूंक शकता. आज म्हणटा की अपूर्व एफेसकाराच्या पत्रांत 6:10 वळी निमाणी एक उतर सोम्या सवे रावून तुम्ही बळवंत जायची. ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायची. ताची पदवेदार सकतच आज ती म्हजी आनी तुजी जायची. म्हज्या मोगाचे न्हू, सारकें आमी चिंतून पळयलां वय जाल्यार हर एक दिसपट्ट्या जिवितांत तात्कालीक कश्ट, दूख, बेजाराय, सलवणी म्हणली आमच्या जिवितांत आसा. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू, सकाळीं आमचें तोंड फुलोवन आसल्यार दनपार सांजे भितर आमचें तोंड बावल्या बरी जाता. जावं फुरो दनपार चुपरां आमच्या दोळ्यांतल्या दुकां गळोवंक सुरू जाता. कितें ना कितें समस्यो, जावं फुरो भुरग्यांचे, जावं फुरो कुटुंबांत, जावं फुरो रिणाचे, जावं फुरो कामनांतले, जावं फुरो विंगड समस्यो आमच्या जिवितांत दिसान दीस काल एक तराचे समस्ये, आज अनेक तराचे समस्ये, फाल्यां अनेक तराचे समस्ये. हर एक दिसा हे समस्ये आमच्या जिवितांत दिसान दीस म्हळ्यार बरी जैत व्हरून आसा. हे सगळे जेजू जाणा आसलो, हे सगळे जेजू जाणा आसलो. त्या खातीर जेजू म्हणटा ह्या संवसार कश्ट, दूख, इराराय, बेजाराय येवनूच आसतली. त्या खातीर हांवें ह्या संवसाराचें जैत वेलां, हांवें जैत वेलां. म्हज्या मग आमकां जाणा, आमी जाणाव एवरी डे आमच्या जिवितांत प्रॉब्लम्स येवनूच आसा. जेजू जैत वेला म्हणल्या विशयी जाणा जाल्यार आमकां एक्सेप्ट करूंक, आमकां स्विकार करूंक हे कश्ट मारते आसा. लास्ट स्विकार करच्या बदलाक सडनली आमच्या जिवितांत अशें उतार येता की इतलें बरें कर न्ही थोड्या फावटी आमी म्हणटा कित्याक अशें म्हज्या जिवितांत घडलां, कित्याक म्हज्या जिवितांत अशें जालां, कित्याक म्हज्या जिवितांत हें आयलां. हांवें मागणी करूं ना गी, हांव आराधनान भाग्य ना गी, हांव मिसाचें बलिदान वचना गी, कित्याक म्हज्या
जिवितांत अशें घडोवन आसा. म्हणजे मग त्या खातीर एफेसकराचें पत्रां पळोवन पळया 9 निमाणें एक उतार सौम्या सवे रावन तुमी बळवंत जायचे. कित्याक म्हळ्यार हर एका वेळार सौम्या सांगता आमी रावया. कित्याक म्हळ्यार ताणें ह्या सगळ्या वस्तूचे जैत वेला ताचेर आमी दिश्ट घाल्ल्या वेळार ह्या क्वेश्चन आमकां क्विकली आन्सर मेळटा. कित्याक म्हळ्यार तुवें बळवंत जायचे. तुमी कितें जावंक जाय? बळवंत जावंक कितें जावंक जाय? बळवंत जावंक जाय. बळवंत जावंक जाय. जेन्ना मातशें तूं बळवंत जायनाय वाऱ्याक हल्ल्या बरी. वाऱ्या येताना लेफ्टाक रायटाक वाऱ्या येताना लेफ्टाक आमी हल्ल्या बरी जाता. म्हणजे आमी हलता वाऱ्या आयल्या बरी. कित्याक आमकां कोणाक सांगूंक जायना आमी अस्कत कितलो व्हडलो बळवंत म्हणलो व्यक्ती अस्कत जावन आसता एक पोटी. जाल्यार म्हज्या मगचे न्हू एकलो मात्र आमकां सकत दिवंक शकता. तो जावन आसा म्हजो आनी तुजो जेजू. तो जावन आसा म्हजो आनी तुजो जेजू. मुखार पळय आमी वापरम्यान म्हणटा की आमकां परतो सौम्या सवेरां बळवंत जाया. ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायचे. ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत तुमची जायची. ताची पदवेदार सकत आज ती म्हजी आनी तुजी जावंक जाय. आमकां देवस्थानां कित्याक म्हळ्यार देवस्थानां बरेपण पसंद ना. देवस्थानाक म्हज्या मगचे न्हू आमी बरे जावचे आमी खुशालन आसचे जेजूक आराधना करचे ताच्या बळवंत हाताखाल रावचे ते देवस्थानां नाका. त्या खातीर आमची मायंड एवरी डे तो डायवर्ट करता आनी संवसाराच्यो पोकळ्यो गाजाल्यो तो दाखयता. पळय थंय पळय हांगा पळय थंय पळय थंय 4 लाख घाल क्विकली तुका विसा मेळटा आनी क्विकली तूं एकच झटक्या भितर तूं करोडांनी कमय शिते. आमकां वैत उरचें जेजू की 3 फावटी ताणें नाडला. 3 फावटी तेंच जेजू लागीं आयलो. जेजू कळीत आसतगी एकलोस म्हजो बाप सर्गीचो बाप तसो एकलोस हे सगळो संवसार ताणें रचला. आज हांव जाणा आज म्हज्या बापा सांगता हांव आसा. त्या खातीर जेजू 11 सल हांगा तो देवसरा. म्हज्या मगचे न्हू ताच्या बुलोवण्याक कान दिनाका. ताच्या बुलोवण्याच्या सक्तेक आमी वळाक जावचें न्ही. ताच्या बुलोवण्यात आमी सांपडचें न्ही. एवरी डे ताच्या बुलोवण्याक आमी इन्कार करूंक जाय. वस मुखार या पळय देवचार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा देवसार पळय हांगा पळय क्लियरली पळय देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा विरुद्ध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारके देव दिता ते कवच तुमी तांकां सारके देव दिता ते कवच तुमी नेसच तुमी नेसचे. खंयचे मुखार या आमचे झूज फकत आमचे झूज मनशा विरुद्ध न्ही कोर्टान केसी विरुद्ध न्ही कोणाले झगडे केन्ना नाका जाली वायट उलोवण न्ही. आमची झूज आज आमचे तकलेन न्ही जाणवायन न्ही. आमची झूज मुखार अंतराळाच्या अधिकारी आनी अधिपती विरुद्ध मुखार अंतकारी संसाराच्या संसार राजवटकी आनी प्रभुत्वा विरुद्ध ताची कुतंत्रा विरुद्ध हर एक दीस आमचे झूज जावंक जाय. ताणें हाडची थोडी पुस्तवण्याची उतरां मग पुस्तवणी आमकां वय दवरची. ताणें घालची थोडी बी दुखाची इराणाची बेजाराची हसकतकायची सलवणीची कांयच ना. कितले मागले व्यर्थ इतले तुवें मागलें देव खंय आसा देवान कित्याक दिवना नाका जाल्ली चिंतना आमच्या तकलेन हर एका दिसा तो घालना आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू उतार म्हणटा की आज वर्स 13 पळया देखून तुम्ही देवाचे कवच नेसाचे. कोणाचे कवच नेसाचे आमी देवाचे कवच. कोणाचे कवच नेसाचे कोणाचे कवच नेसाचे देवाचे कवच नेसाचे. जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा येवकरिस्तांत एक जाया मेसाच्या बलिदानांत एक जाया. जिवंत जेजू आमचे जिबेर घेवन आनी सांगा जेजू तुज्या रक्तान म्हाका दिता. जकारिया 2:9 म्हणटा की हांव सुसातलो तुज्या भोंवतणी उचासो पागोर आज हांव तुका कवच जावन रावतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा मागे आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोवया. हर एका म्हयन्यांत एक फुडें आपुरव्यान कुमसार जावया. आमचो आत्म नितळ दवरया. देवसराक जागो कर दिवचो नाका. आमच्या काळजांत देव रावूंक आमकां सर्गांनी संवसार आसलो आमकां जिवी चलो मारतलो तो चडवंदार जीव दातर आमच्या काळजांत रावूं दी. मुखार वचया आमी
धवळ वाईट असो तो दीस उदेल्या वेळार दुस्मनाक मुखार रावंक तुम्ही सकतल्यात तितलेंच न्ही अखेर पर्यंत पाटी परतन अशे झुजूंक तुमकां धैर्य मेळटले. अखेर पर्यंत पाटी सरण अशें झुजोंक तुमकां सई धैर्य मेळटलें. दोनी हात आमचे काळजात दवरया वेळा आमची जिबी जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया आमच्या मोगाचें. आज पिडेचे विरुद्ध अनवरा विरुद्ध अनकराच्या सक्ती विरुद्ध कावचिनी भिरांती विरुद्ध नाका जाल्ले वायट सवय विरुद्ध आज जैत व्हरूंक आमकां जेजू कृपा बळ सकत लाभून दी. आज कुटुंबादारा जावन आमी कितली बावडे आस्वाद हजार आसात. आज आमच्या कुटुंबांत पवित्र आत्म्याची दैवी सकत देवून येवं दी. आमचे कुटुंब तो देवाचो आत्मा चलोवन व्हरूं दी. वायटपण आमच्या घरांत एंटर जायना जावं दी. आमची भुरग्यांची मनां देदोस्पोर जावन चंचल कंगाल जायना जावं दी. जेजूचे बहुमूल्य रगत आमकां सुटका आनी सडवण लावूं दी. भाग्यवानपणां आपण दिलो तो जेजू सदांच म्हाका आनी म्हजें कुटुंब आज भाग्यवान करून दी म्हणून त्या जेजू लागीं मागया. मागता आसतना मागया. आयच्या आयसीयूत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरणाच्या तणेर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या कोणें आमकां मागोवंक सांगलां कितले लोकांक पेटिशन घालां कितले लोकांक उसान सांगलां कितले गरज उसारलात ह्या सगळें कोणाचें ऑपरेशन आसा डेलिव्हरी डेट दिला विंगड समस्या आज आमच्या कुटुंबांत आसा हे सगळे अस्कत घालतावन हडकळतावन हिरा रायतावन बेजार रायतावन जेजू आज आमकां जण एकल्यान राखून व्हर तुज आमकां चलोवन व्हर तुज आमच्या मुखल्यान राव जेजू तुजी दैवी सगत आमचेर वाळून दी म्हणून तुज्या लेपरातून मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान विशेष कळून आसा ह्याच ब्रेस्तारा विशेष रितीन आराधन आसतले बॉम्बेंत आसल्यांक आनी कोण येतल्यांक विशेष 6:30 9 वरां पर्यंत विशेष भुरग्यां खातीर हर एका म्हयन्यात आमच्या भुरग्यां खातीर मागोवंक जाय. त्या खातीर तुमच्या भुरग्यांक ल्हानांक व्हडांक तरणाट्यांक ह्या ब्रेस्तार विशेष म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार तेल लावन ह्या जाग तकले हात धरून मागतले हो म्हयनो तांकां भाग्यवानपण असो जावं दी. शिकोवंक बरी मत लाभूं दी. वायटाक ते सांपडना जावच्या नाका जाल्यार पिंतुराक नाका जाल्यार सक्त एडिक्ट जायना जावच्या तो जेजू राखून उरूं दी. हर एक दिसा मागा आमच्या भुरग्यां खातीर मात्र न्हय सगळ्या संवसारांतल्या भुरग्यां खातीर मागा कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आमची भुरगीं पवित्र आत्म्यान भरोवंक जाय देवसराच्या बुलोवण्याक न्हय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें हर एका वेळार मागा हर एका वेळार एक कंटेस भुरग्यां खातीरच माग होल ओवर द वर्ल्ड सगळ्या संवसारांत तरणाट्यां खातीर भुरग्यां खातीर मागा आयच्या दिसा तुमकां कळीत आसा त्या खातीर मागा. तशेंच ह्या ब्रेस्तारा सुखान आसतना बॉम्बे आसली कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू 2 घंटेच्या आराधनांत विशेष रितीन ह्या भुरग्यांक जाणव्यान भरचे खातीर ताचो फुडार नंदन जावचे खातीर मुखली वाट जेजू तांकां दाखोवचे खातीर वायट सुटका जोडचे खातीर विशेष रितीन मागया. तशेंच ह्याच मंगळारा सांजे 7:30 9:30 वरां पर्यंत हांव आनी म्हजी टीम सेंट जॉन द इव्हॅन्जलिस्ट चर्च मरोल अंधेरी थंय सांजे 7:30 9:30 वरां विशेष आराधन पिडेस्तां खातीर मागणें आनी पेकोणीचे मागणें आसा. दया करून तुमी जण एकले कोंकणींत ओन्ली कोंकणींत तुमी बॉम्बेंत आसली थोडी जाणां त्या सायडीर आसात त्या सुवातेर येवन ह्या 2 घंटेच्या आराधनांत तुम्ही भाग घ्या आणि निरंतरी तुम्ही आमच्या खातीर मागा आमेन. परत टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Praise the Lord. Hallelujah. I'm speaking from Mangalore and I would like to give my testimony. My son had to write his first year MBBS supplementary exam. I was very much worried and anxious if he would get through. I sent my petition to Brother Prakash to pray and he sent us the word of God. Act 2 verse 21, Jeremiah 32 verse 27, Psalm 94 verse 14, Psalm 46 verse 7. My son and I both kept repeating the word of God daily, keeping our deep faith and trust in our Lord. When his results were out, he not only passed but got marks much higher than he expected. We thank our Lord for the great miracle done in our lives. I thank Brother Prakash and his team for continuously praying for my son and getting us closer to Christ. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hello, I am Jessica Fernandez from Mumbai. I would like to give my testimony. I was facing issues at my job place and so I was looking for better job opportunities. I messaged Brother Prakash and he gave me the Bible verse. I repeated it and after few months I got a chance to give interview in one of the best companies in India and later on I got selected there. I would like to thank Brother Prakash and his team for praying for me.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. हाय म्हजें नांव रिटा हांव कोड्याळची हांव म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक आशयतां म्हजे दुयेक सदां 1.5-2 वर्सां जावन स्किन एलर्जी जावन सगळे आंगार दडके पडले आनी ते ताका मस्त कोरोज आसली सुमार ताणें 1 वर्स ताणें मस्त डॉक्टराचे वखद केले ताका कांयच बरेंपण नासलें मागीर लास्ट ताणें वखद करचे सोडले आनी हांव वखद करिना बरें देवा कशी असल्यार बरें जातलें सांगून ताणें वखद करचे सोडले मागीर हांव तशें 3 वरांचे मागणी आयकून आसली तशें 3 वरांच्या मागणेर सक्रमेंटाच्या मुखार हांव मागून आसली देवा तुजी गुण करची सकत म्हज्या दुयेच्या कुडींनी वळोन येवन दी तूं कुशी वेल्यार ते खंडीत बरें जातलें वैजाचे वैजा म्हज्या दुयेक गुण कर म्हूण मागून आसली तशें मागून आसली तशें ताणें ताका आतां मस्त देवान ताका ताजी गुण करची सकत म्हज्या दुयेच्या कुडीर वळोन आयल्या आनी ताका आपणून गुण केला ताजी आतां स्किन एलर्जीची पिडा मस्त गुण जाल्या कोरोज पुरा कांय ना ताजी कथा डार्क जाली पुरा लायट जाल्यात देवान केल्ल्या आजापाक हांव देवाक काळजांत अर्गां दितां आनी तशेंच ही म्हजी पयली साक्ष म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या दुयेकांनी तांच्या जाग्यार बोर कोंडूंक आसले तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक हांवें पेटिशन घाल्लें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तशें आमी आमची कुटाम सगळे ते रिपीट करनासले आमी तशें तांणी बोरान तांकां बोर कोंडून जाला बोरान उदक मेळ्ळां वेगळे वेगळे धन्य देवान आमच्या जिवितान केल्ल्या आजापाक काळजांत हांव आमी अर्गां दितां अर्गां तुका समया जेजू अगलाब तुका समया जेजू महिमा तुका समया जेजू हालेलुया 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 आनी आमचे पासत मागले ब्रदराक आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक आमी मस्त देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विज्ञार आशिर्वादांत आमचे मागता हांव बॉम्बेतावन उलयतां हांव म्हज्या घोवा विशयांत टेस्टमनी दिवंक कशी व्हरतां म्हजो घोव वर्टिगो प्रॉब्लेम जावन 5 म्हयन्यां जावन वळवळतलो कितलें वखद केल्यारय तें गूण जायनातलें म्हाका मस्त टेन्शन जातलें तर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी मागूंक सांगलें त्या वेळी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांवें म्हजो घोव आनी भुरगीं आनी म्हज्या कुटुंबाचें रिपीट करनासलें आनी हांव हर एक फावटी ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांत वांटो घेवन मागतालीं आतां म्हजो घोव संपूर्ण बरो जाला म्हूण सांगूंक म्हाका मस्त खुशी जाता जेजूक असाध्य म्हणलें कांयच ना ताणें इतलें व्हडलें अजाप आमचें तें केल्ल्याक देवाक महिमा अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां ताच्या खातीर आनी ताच्या कुटुंबा खातीर फावो जावं दी म्हूण मागता